आदर्शनगर चिखली हांगा एका वॅगनर गाडयेक शॉर्ट सर्किट जावन बॅटरीचो स्फोट जाला आनी गाडयेक उजो लागलो. तशेंच ते गाडये सायडीकच आशिल्ल्या स्विफ्ट गाडयेकूय उजो लागलो अशें हो प्रकार पळोवपी एका थळाव्यान सांगलें. रातच्या 3:18 आमकां फोन आयलो. आमी बेगोबेग घडणूक थळार वचून उजो पालयलो अशी म्हायती उजो पालोवपी दळाच्या एका मनशान दिली. आरडीएक्स खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. जी फाटल्यान गाडी आसा वॅगनार तिका बारीकसो शॉर्ट सर्कीट जालो राती, त्या कारणान बॅटरी ब्लास्ट जावन गाडी फूल तेजी काबार जाली. तशीच सायडीक आनी एक पॅरलल स्विफ्ट आसलेली तिकाय पेटलो. फायर ब्रिगेड येयली तेन्ना फायर ब्रिगेडीक खूब त्रास लागले, कित्याक थंय वयर जो आमचो इनर रोड आसा थंय लोक रातच्यो टॅक्सी दवरता, गाडयो दवरता, त्या कारणान आमकां भयंकर त्रास जाले. तरी फायर ब्रिगेड हाडून आमी पावली. सो हांव मागता लोकां कडेन मातशें तुमी रस्त्यार गाडयो दवरता पळय मातशें सायडीक लाय, कित्याक आमकां एटलीस्ट एम्बुलन्स फायर ब्रिगेड येवपाक वाट जाय. कारीक उजो पेटलो म्हणून 3:18 कॉल येयलो आनी ते आदर्श नगर म्हणून दिले. मागीर आमी रोखडे टर्न आवट केले आनी येयले. येयलेले पयलीं हे 2 गाडयो आसल्यो ताका उजो आसलो बरो व्हडलो, ताका मागीर आमी फोम मारून उदक पालयलें.